有些哈，一觉得还咋你的呢？啊？भाजी एक पाया तो खेच खेच नेता खेच खेच गांव के लोग हंगा ओके सो तुम्हें आता खेच सीजनाक आसता क्या बारह महीने आसता हंगा सो तुम्हें आता हंगा हंगे बाजार घेन येता न्हू सो हंगा तुमकां बसपाक कितें त्रास बी जाता पावसान बी त्रास जाता एक एक दी उलय राव हाँ आनी मग सांग तुमकां आतां फाटले कांय वर्स पयली मार्केट एक घालून दिता म्हटलेलो तीन वर्स जाले हां सो तें मार्केट घालून दिल्यार तुमकां बरें पडटलें गिराक जाता थिंगां जाय न्हू आतां अशें गिराक आतां गिराक करतात तसो आसल्यार बरें पडटलें म्हाका सांग तुमकां हांगा बसपाक कितें त्रास जाता पावसाक त्रास जाता हां पावस चड पडल्या असून शेती जाता न्हू हां आतां समज तुमकां मडगांवान खंय समज मार्केट बी करून दिल्यार तुमकां बरें पडटलें बऱ्याक पडटलें अशें लागीं पडटलें लोक बी येता तशेंच जाय लागींच जाय खंय अशें बस स्टँडा लागीं बीन तशें लोक येता त्या जाग्यार जाय मार्केट बसपा मेळना तुमकां हांगा न्ही पण आतां तुमी समज बरें शेड घालून अशें मार्केट करून दिलें जाल्यार जाता न्ही तुमकां लोक येता त्या जाग्यार तुमकां मार्केट जाय न्हू लोक येता तशें मार्केट जाय तुमकां तुमची भाजी बारा महिने हाडटा तुमी खंयच्यान घेवन येता भाजी तूं खंयच्यान घेवन येता भाजी हां बारा महिने येता तुमी भाजी घेवन हां सो तुमकां आतां हांगा बसपाक कितें त्रास बी जाता हां पावसान त्रास जाता तुमकां आतां अशें एक कडेन खंय मार्केट बी घालून दिलें जाल्यार हां लोक बी येतात तशें जाग्यार मार्केट जाय तुमकां हांगा बसता पळय न्हू तुमकां हांगा पावसान बी त्रास जाता हां जर तुमकां आतां एक मार्केट बी घालून दिलें जाल्यार तुमकां बरें पडटलें पब्लीक येता त्या जाग्यार आसपाक जाय मार्केट हय आमचो सेल जावं जाय मागीर